पत्रकार परिषदेक टायमार येवपाक 11:30 आयले. आजच्या प्रेस कॉन्फरन्स आमी हांगा जी आपयल्या म्हजे बरोबर हांगा आमचे बिचोली मतदारसंघाचे अध्यक्ष विश्वास गांवकर, बिचोली म्युनिसिपालिटीचे चेअरमॅन कुंदन फळारी आणि ताका लागून आज आमी ही प्रेस कॉन्फरन्स आपयल्या. ते बिचोलीचे नगरसेवक अपक्ष म्हणून जे निवडून आयले ते निलेश बाब टोपले. बिचोलीची सगळ्या म्युनिसिपालिटीच्यो ज्या वेळार निवडणुका जाल्यो त्या वेळाचेर त्या पयल्या टप्प्या भितर जे 7 म्युनिसिपालिटीच्यो निवडणुका जाल्यो तेच्या भितर बिचोलीची निवडणूक जाल्ली. बिचोली एकूण 14 कावन्सिलर आसात नगरसेवक आणि ह्या 14 भितर भारतीय जनता पार्टीचे पुरस्कृत आमचे 9 उमेदवार त्या निवडणुकी भितर जिखून आयले आणि आमच्या विरोधी सारण एक 3 जाण आयले आणि एक एकटो आणि एक आमचो निलेश बाब हो अपक्ष असलो. आणि भारतीय जनता पार्टीचोच पॅनल हे बिचोली म्युनिसिपालिटी भितर जालें. नगराध्यक्ष आणि उपनगराध्यक्ष आणि बाकीचे सगळे रुलींग हे आमचे बरोबर जाले. आम्ही त्या वेळारच निलेशाक ऑफरूय दिल्ली की तुवें आमचे बरोबर येवं जाय म्हणून. पण त्या वेळार निलेशाचें म्हणणें आसलें की आपण पळयता कशा पद्दतीन एकंदरच हें आसा आनी त्या नंतर मागीर आपण डिसिजन घेता. त्या प्रमाण काल आमचे थंयचे आमदार आणि गोंय विधानसभेचे सभापती राजेश पाटणेकर हे काल म्हजे कडेन उलयले आणि ते म्हणपाले की निलेश बाब हांच्यांनी भारतीय जनता पार्टी भितर प्रवेश करप अशें डिसिजन घेवप अशें ठरयल्लें आसा आणि ताका लागून तेंचो प्रवेश हो तुमी भारतीय जनता पार्टीन करचो अशें काल उलयले. आणि आज म्हाका सांगपाक बरें दिसता कारण निलेश एक बऱ्या तरेचो म्हणजे एक बरें नांव आशिल्लो त्या वॉर्डा भितर आसा आणि ह्या निवडणुकी भितर बऱ्या मतांनी तो थंय निवडून आयलो आणि ताका लागून आज निलेशाक भारतीय जनता पार्टी भितर प्रवेश दिवप अशें आमचें ठरलें आणि म्हणून आज ते हांगा आयिल्ले आसात. हांव भारतीय जनता पार्टी भितर तांकां आमची रितसर तांच्यांनी मेंबरशीप घेतिल्ली आसा ही तांकां दिवन तांचें भारतीय जनता पार्टी भितर स्वागत करता. निलेश बाबा बरोबर आणि बाकीचे त्याचे सपोर्टर पार्टीन आयिल्ले आसात. निलेश तेंचे एक नाव घे तांकां हे शिवदास निलेश नरेश राहुल श्याम
प्रदेश बाहेर निलेश आणि त्याची एक फोटो घ्यायला पाहिजे बाकी निलेश आणि त्याची संपूर्ण टीम ही भारतीय जनता पार्टीनं आज त्यांनी प्रवेश केलो आणि हातूंतल्यान भारतीय जनता पार्टी विचोली भितर आमकां आनी एक एडिशनल एक सपोर्ट निलेश आणि त्याची संपूर्ण युवा टीम मेळटा ताका लागून हांव तेंचें स्वागत करता आनी तेंचें अभिनंदनूय करता. हे हेंच्या बरोबर आनी मागीर बाकीचे आयले ताका आमच्या पार्टी मागीर तुम्ही याद सगळे आता सगळ्यांक आपयता सगळे याद सगळे तुम्ही याद आता त्यासाठी कशी कशी राहू तू सुद्धा नसं आणि थँक्यू धन्यवाद तुमका सगळ्यांना. सर सर लक्षात घ्या हां प्रश्न किती म्हणालो एक प्रश्न का विचारता की निलेशा सर आम्ही पहिला की तुमच्या बाकीच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी तीन उमेदवार बीन आसा सो बिचोले भितर कितें सिच्युएशन आसा एकूच उमेदवार तुमचो आसा की एक जाण बीन अशें बिचोलीचो सध्या सभापती आमचो आमदार आसा त्यामुळे प्रयत्न येता पूण आनीक अशे दावेदार आसता काय म्हणटा कितें आसा की प्रत्येक मतदारसंघात दावेदार आसतलेच न्हय तातूंत कितें तातूंत चूक अशी काय ना चूक म्हणिना पूण बिचोले भितर आसा काय म्हणटा दावेदार ते तुका सांगले हांवें न्ही आमचो बिचोलीचो आमदार सभापती आसा फक्त सभापती असल्यामुळे तो काही घेवपाक शकता तो आतां हांगा प्रेझेंट तातूंत कांय हें ना न्ही हे सगळे प्रोसेस करता म्हणजे तुवें आनी कितें सांगता आनी कितें सांगपाक जाय अशें ना उमेदवार बीन आसा काय म्हणटा त्या विशयान आसा म्हणतो उमेदवार ताका अशें म्हणिना पूण आनीक अशे उमेदवार बिचोले पण भितर कशें आसा प्रत्येक मतदारसंघात एस्पिरंट आसतलेच पण सभापती आसा तो सिटींग आमदार आसा आनी त्यामुळे पयली प्रायोरिटी तेजी आसतलीच न्ही डेफिनेटली आसा. महिला कितले जाण आहा एक्सपिरियन्स बिचोले कितले कितें म्हणटालो बिचोले कितले आसा आता कितें आसा पळय कोणाच्या तकलेन कितें आसा हें हांव कशें सांगूं शकता प्रत्येक हातूंत निवडणुकीक इलेक्शनाक आपल्याक तिकेट मेळूं जाय प्रत्येकाक दिसतलें न्ही फायनली कशें आसा की पार्टी सगळें म्हणलें हांवें पळय ही भारतीय जनता पार्टी ही नॅशनल पार्टी. इज इट पॉझिटिव्ह सायन की सगळे कडेन तुका 7-8 उमेदवार दिसती पडटा पळय कशें आसता पार्टी जेन्ना व्हडली जायत वयता त्या वेळाचेर पार्टीचे खूब इलेक्शन कॉन्टेस्ट करपाक खूब हें जाता. आतां हांवें आत्तां हांगा येवच्या पयलीं हांवें एक पेपर पळयलो कारण जालें कशें की पेपरूय भरपूर आसात आमच्या गोंया भितर आनी त्यामुळे कितें म्हजें कोणें तरी आज थिवे भितर सदानंद तानवडे सुद्दां इलेक्शन लडोवंक शकता अशें आयलां आयज पण हांव सुद्दां इलेक्शन लडयना न्ही. आतां प्रॉब्लम कशें आसा कोणाक दिसता आसत की हांव म्हजें नांव घालूं जाय ताणें घातलें न्ही हाचो अर्थ हांव उमेदवार ना ताका लागून कितें आसा चर्चा वगैरे सगळें आसता कोणाक जाय तें आयज जॉईन जाला पळय तो देखून कॅन बी वन ऑफ द एस्पिरंट तूं तेकाच विचार कितें तें म्हज्याच एक कुशीक बसला फाल्यां तो नगराध्यक्ष आसा फाल्यां तोय आसा हो फाल्यां अध्यक्ष म्हणटलो आपूण इलेक्शन लागीं पावता सगळे जॉईन जाता त्यामुळे तूं डायरेक्ट तूं त्याच्याच कडेन विचार तूं आयला तो तिकेटीक आयला काय म्हणून विचार तूं आयला तो टिकेटीक आयला सांग सांग मरे
कित्याक आयला पार्टी हय कित्याक पार्टी दिला कारण हांव पयल्याच इलेक्शन जिखला म्युन्सिपाल्टी हां इलेक्शन जिखून पयलींच म्हाका बीजेपीन ऑफर दिली तूं जॉयन जावंक पण तेन्ना हांव तांकां सपोर्ट केल्लो बीजेपी आनी तेंच्या पॅनलान गेल्लो तांकां सांगलेलें की पयलीं हांव पळयता म्हाजें कशें तें कशें काम चलता कितें आहा तें पळोवपाचें आसता म्हाका आनी दुसरें म्हणजे म्हाजे मतदार आसले म्हाजे वॉर्डांतले तांकां सगळ्यांनी म्हाका अपक्ष म्हणून निवडून हाडला न्हू तेंचे परमिशन तेंची राय घेतलो कितें करपाचें तें चिंतून हांव म्हटलें तुमकां मागीर डिसिजन दिता पण आतां हांव निवडून येवन तेंच्या हांवें सगळ्या लोकांक भोंवून विचारून तेंच्यांनी पळोवन हें सगळें आनी म्युन्सिपाल्टीन म्हाका आयज सपोर्ट केला सगळ्या कामान म्हाका तेंच्यांनी सपोर्ट केला म्हणून हांव आयज म्युन्सिपाल्टीक जॉयन जाला आनी बिचोलचें आमचें डेव्हलपमेंट जावंक जाय बरें जावंक जाय म्हणून हांव आयज बीजेपीन जॉयन जाला ते फुडले टिकेटीक जॉयन जावंक ना टिकेटी खातीर जॉयन जावंक ना एक एक्सपिरियन्स कमी जालो आमदाराचें काम कशें पळयता तुमच्या बिचोलेच्या आमदाराच्या दिमाग आमदाराचें बरें आसा काम बरें आसा आमदार काम करता तो आतां चवथेदा येयला न्हू निवडून थर्ड टायम येयला निवडून सो पत्ते झगडचे धडे झगडचे अवश्य झगडचे बिसाइड दिस कितें जालें मागीर थँक्यू तुमकां धन्यवाद तांकां वचचें न्ही कितें आहा तें म्हाका परत सर तुमचे आयज विशय तुमच्या हां ओके तांकां ओके वचचें न्ही सदाम एक प्रश्न असा सांग फाटी तुमची पार्टी वाडिल्ली म्हणजे 2012 आमी पळयल्ले तुमी मेजॉरिटीन आयिल्ले सामके 21 सीट आयिल्ले पण तेन्ना अशें जालें ना की प्रत्येक जाण 2017 प्रत्येक जाण इलेक्शनाच्या पयलीं एक्सप्रेस करतालो की आपल्याकूच तिकेट दी हें आतां कित्याक जाता खास करून कारण 2000 भारतीय जनता पार्टी पहिल्या वेळाचेर मनोहरभाई पर्रीकर मुख्यमंत्री झाले त्यानंतर मागीर 2014 आमचें सरकार आयलें त्या वेळार हांवूय आमदार जालो 2005 भारतीय जनता पार्टीचें सरकार गेलें 2005 ते 2012 ह्या दरम्यान आमी पूर्णपणे ऑपोजिशनान आसले आनी ताका लागून बऱ्याच जाणांक त्या वेळारूय थोड्यांक दिसतालें की यातलें सरकार काय ना अशा तरेचें कन्फ्युजन सगळ्यांक आसतालें पण ज्या तरेन त्या पूर्ण कालावधीन 5 ते 12 ऑलमोस्ट 7 वर्सां लिडर ऑफ ऑपोजिशन म्हणून मनोहरभाई पर्रीकर हांच्यांनी भरपूर काम केलें पार्टी भायरूय ऑर्गनायझेशनली व्हडली जायत गेली आनी असेंब्ली भितर ऑपोजिशनाक ज्या वेळार आसता त्या वेळाचेर एखादो विशय काडपाक आनी ते सगळ्यांक खबर आसली की ते मोठ्या प्रमाणान सबंद गोंयचे विशय घेवन ते असेंब्लीन उलयताले आनी एक इमेज बऱ्या तरेची तयार जाली आनी 2012 भितर भारतीय जनता पार्टी सत्तेन आयली आतां आमी एक सरांनी पळोवपाक जाय की 2012 ते 21 म्हणजे 2012 ते 17 नंतर आतां पर्यंत भारतीय जनता पार्टी सत्तेर आसा आनी ताका लागून सत्तेर आसल्या कारणान बऱ्याच जाणांक दिसता की आपापल्या भागा भितर आपल्याक तिकेट मेळूंक जाय आमी फक्त उलयना बरेचशे म्हणटात की तरी पार्टीची कितें तरी शब्द सगळ्याच जाण वापरतात पार्टीचे सिनियरिटीच्या संदर्भात पण ताका आमी 2017 हाडला आनी निवडणुकीक तिकेट दिल्या ताकाय दिसता की आपूण पार्टीचो सिनियर आनी आपल्याकूच मेळूंक जाय पण तो विसरता की 2017 ज्या वेळार पार्टीन एखाद्याक प्रवेश दिलो आसता त्या वेळार तेच्या पयलीं इतलीं वर्सां काम करपी कार्यकर्तो जो आसा तेजेरूय अन्याय जाल्लो आसता आनी ताका लागून ताका दिसता की एकदां तिकेट दिली म्हणजे आपूण पार्टीचो सिनियर आपल्याकूय मेळूंक जाय त्यामुळे हांव पळयता आसतना ते पॉझिटिव्ह अशें पळयता कारण ज्या तरेन की मोठ्या प्रमाणात एक मतदारसंघा भितर खूब जाण तयार जाले की आपल्याक तिकेट मेळपाक जाय म्हणून इच्छा प्रकट करपाक कांयच हरकत ना पण हांवें जशें सांगलें की तिकेट दिवप ही केवळ म्हज्या हांव राष्ट्रीय हांगालो स्टेटीचो अध्यक्ष आसा किंवा हांगाली इलेक्शन कमिटी अजून तर फॉर्मूय जावना निवडणूक डिक्लेरूय जावना
आणि त्यामुळे निवडणुकीची उमेदवारी कोणाक दिवं इज ओन्ली द रिकमेंडेशन जे आसा हे केवळ स्टेट पार्लिमेंटरी बोर्डाक करपाक शकता. आमचो पार्लिमेंटरी बोर्ड जो आसा दिल्ली कारण नॅशनल पार्टी एखादें नाव जें आसा तें नाव ज्या वेळार मंडळाच्या माध्यमांतल्यान स्टेटी कडेन येता त्या वेळाचेर स्टेट ताचेर डिस्कशन करता आनी स्टेटीक दिसलें की मंडळा कडच्यान नांवां 2 आयलीं 3 आयलीं आनी थंय जर आमच्या एकमत जाता त्या नांवाचेर आनी एकमत इन द सेन्स आमी फायनली राजकीय पार्टी आनी राजकीय पार्टी असल्या कारणान आज आमकां निवडणुकीक उमेदवारी कोणाक दिली म्हणून हे न्ही पण निवडणुकीक उमेदवारी जाका दिता तो जिखून येवपाची कॅपॅसिटी ताचे कडेन आसूं जाय आनी त्यामुळे ते रिकमेंडेशन जे आसा आमी आमचो हे जें आसा आमचे पार्टीच्या इलेक्शन कमिटीची टोटल कितें मत आसा हे मत आमी केवळ धाडपाक शकता आनी त्यामुळे थंय उमेदवारी कोणाक दिवंक जाय उमेदवार कोण आसतलो हें डिक्लेअर जें आसा किंवा फायनल डिसिजन जें आसा तें केंद्र ठरयता पार्लिमेंटरी बोर्ड ठरयता आनी तेका लागून आमी सगळ्या कार्यकर्त्यांकूय सांगिल्लें आसा स्टेट एक्झिक्युटिव्हच्या मिटिंगे भितरूय सांगलें स्वयं घोशीत उमेदवार कोणूच जावं नाकात आनी उमेदवारीची विशय तकल्यान आसलो म्हणून हरकत ना पण एकदा फायनल डिसिजन भारतीय जनता पार्टीचें जालें त्या नंतर त्याच्या फाटल्यान सगळ्यांनी उबे रावपाक जाय कारण कशें आसता की कार्यकर्तो जो आसा हांवें सगळ्यांक सांगी कार्यकर्ते अशे कितले तरी आसात आमी तरी आमदार जाले हांव पार्टीचो प्रदेश अध्यक्ष जालो म्हज्या बरोबर काम करपी अजुनूय कार्यकर्तो 25 जावना आनी पार्टीच्या डिस्ट्रिक्टाचे अध्यक्ष सुद्दां जावना आनी ताका लागून अशें कितले कारण ही पार्टी जी आसा ही येदी व्हडली पार्टी जाल्ली आसा केवळ कार्यकर्त्यांच्या आदाराचेर लिडर आसातच त्यामुळे एखाद्या 4 लोकांनी हे मागली आपल्या उमेदवारी मागली म्हणून सगळे लोक त्यांच्या फाटल्यान वतले अशें ना पार्टी जो निर्णय घेतली पार्लिमेंटरी बोर्ड जो निर्णय घेतलो आनी जाका कमळ मेळटलें त्या कमळा फाटल्यानूच पार्टीचे कार्यकर्ते उबे रावतले अशें म्हाका ठाम विश्वास आसा कारण ही पार्टी खूब लोकांच्या आदाराचेर खूब व्हडली जाली लिडरांनी केलेंच सगळें पण कार्यकर्तो बारीक जो आसा तेणें केल्लें आसा आनी ताका लागून हांवें सुरवातीकूच जशें म्हटलें निदान आमी तरी भाग्यवान आसात की ह्या पार्टीचें सर्वोच्च पद म्हणजे आपल्या प्रदेशांतलें सगळ्यात व्हडलें पद अध्यक्ष थंय पर्यंत पावपाक शकले आनी आमदारूय आमी जावपाक शकले पण अजुनूय कितले कार्यकर्ते आसात जे आमदारूय जावना तेंच्यांनी पंचायतीची निवडणुकूय लडोवना आनी ताका लागून प्रत्येकाक दिसतात न्ही तें की आपल्याक लडोवंक जाय दिसप हातून कांयच चूक ना हांव कोणाचीच भितर चूक म्हणटा पण सगळ्यांनी एकदा डिसिजन जाल्या नंतर तो उमेदवार निवडून हाडपाक लागून सगळ्यांनी काम करपाक जाय इतलेंच हांव मातशें नमूद करता पूण सदांना प्रत्येकाक दिसप की आपल्याक कितें तरी जाय हे पार्टीक मारक थंयचें ना न्ही तें कशें आसा तूं पळय कशें आसा जो ठरयता आपल्या हातूंतल्यान त्याच्या बरोबर कार्यकर्तो कितलो साथ दिता तेका तें म्हत्वाचें आसा न्ही फायनली सगळेच जाण एकाच्या इंडिव्हिज्युअलीच्या फाटल्यान वचूं शकना हांव पार्टीचो प्रदेश अध्यक्ष आसा म्हणून म्हाका हांगासर तितलो फाल्यां जर हांवें अशें म्हणत की हांव दिसता म्हणलें फाल्यां हांवूय खंय तरी उमेदवार हांवें तुका आतांच सांगलें न्ही आज एका पेपरान म्हजेंय गेलां की हांव इज वन ऑफ द कॉन्टेस्टंट आसूं शकता म्हणून पण हांव तुमकां सगळ्यांच्या माध्यमान सांगता की म्हाका ह्या निवडणुकी भितर म्हज्या पार्टीची सत्ता हाडपाक जाय म्हणून चुकून सुद्दां कोणी म्हजें नांव खंय कॉन्टेस्टांत वगैरे घालपाची कांय गरज ना आनी म्हाका उमेदूय येना भितरल्यान हांवें ठरयल्लें आसा 2022 ह्या निवडणुकी भितर भारतीय जनता पार्टीक परत एकदा स्वताच्या पायाचेर एब्सोल्यूट मेजॉरिटी हाडून दिवपाची पार्टी म्हणून म्हजी जबाबदारी आसा म्हजी हांव सगळ्या सबंद गोंय भरल्या सगळ्या कार्यकर्त्यांच्या माध्यमांतल्यान सांगता कारण हांवें म्हणलें की हांव फाल्यां सगळें हें करपाक पण म्हाका तेंच्यांनी व्हडपण दिलें तेंच्यांनी साथ दिली जाल्यारच हें सगळें शक्य आसा म्हाका त्या दीस आमचे एक हाचेर बरेचशे कार्यकर्ते आपापल्या भागा भितर म्हणजे आमी जर तुमी पळयलें आसत जाल्यार केले 21 तारीख पासून आतां पर्यंत सगळ्या मतदारसंघात कितें ना कितें तरी एक्टिविटीज आमच्यो आसतात सेवाई संघटन माध्यमां आसत कितें तरी कार्यकर्ते करतात पण तेजें क्रेडीट जें आसा तें पूर्णपणे क्रेडीट हें पार्टी म्हणून फायनली तेंचें काम करता ते आपापल्या भागांत म्हणून म्हाका मेळटा आनी म्हणून हांव सगळ्यांक तशेंच सदोरीत सांगतात की हे जे 4-5 वेगवेगळ्या भागा भितर जे तयार जातात उमेदवार म्हणून तांकां जर थंड करपाक शकलो जाल्यार तेंच हांव खरें म्हजें यश समजूंक शकतलो एज अ पार्टी प्रेसिडेंट म्हणून आनी कदाचित समजा जर आयकलें ना आसत जाल्यार हांव समजतलो तें म्हजें अपयश आसा हांव आनी कोणाचेर हें करचो ना तें सगळी पूर्ण जबाबदारी जी आसा
हांव म्हजेर स्वता घेतलो म्हजो पूर्णपणे म्हाका जितली जमता तितपर्यंत सगळ्यांक कन्विन्स करून ज्या भागा भितर 2 आसत 3 आसत 4 आसत आसपाक काय हरकत ना, पण असल्या नंतर फायनली पार्टीचें एक डिसिजन जर जालें त्या फाटल्यान उबे रावपाचो तो सन्मान. तर भारतीय जनता पार्टी भितर आमदार आयलो निवडून म्हणूनच ताका चड रिस्पेक्ट आनी निवडणूक लडोवना म्हणून कमी रिस्पेक्ट अशें आमच्या भितर ना. जो रिस्पेक्ट हाका मेळटा भारतीय जनता पार्टी सदोरीत मंडळाचो अध्यक्ष जो आसा त्या अध्यक्षाक आमी तितलोच मान आनी सन्मान जितलो आमदाराक दिता तितलोच दितात आनी ताका लागून ताकाय व्हडली फिलींग दिसपाची कांय गरज ना अशें म्हजें मत आसा. म्हणजे ते 10 जाणांक आता काँग्रेसीन 10 जाणां तुमचे भितर आयला तांकां तिकीट मेळटली की ना? इलेक्शनाची अजूनही 7 महिने आसात त्यामुळे कोणाक खंय उमेदवारी मेळटली कितें मेळटलें हें आज इतल्या पयलीं एखादी गोष्ट नमूद करप हें चुकीचें आसा. त्यामुळे अजून काय ना, अजून भारतीय जनता पार्टीचे सगळे आमदार आसात, त्याच्या भागातले मंत्री आसात. आज आमचे गोंय राज्याचे प्रभारी आनी आमचे नॅशनल जनरल सेक्रेटरी सी.टी. रवीजी हे आज गोंयांत येतात. कारण पयर कोणे तरी कोट केलें की भारतीय जनता पार्टीची राज्य कार्यकारिणी जाली आनी त्या कार्यकारिणीक केंद्रांतल्यान कोणूच येवना आनी फायनली आमकां कितें तरी तें वर्चुअली दाखोवचें पडलें अशें कोणे तरी नमूद केलें. पूण हें चुकीचें समज आसलो कारण तेंची पयलींच ठरिल्लें कारण तांकां गोंय देशभर तांकां फिरचें पडटालें आनी मागीर तेंचो एक्चुअली आमी त्या दीस करूं ना कोणाक जाय तें बरोवंक म्हणून आमी उगी रावले. तेंचो हो प्लॅन जो आसा येवपाचो तो ऑलरेडी ठरिल्लो आनी ताका लागून 29 तारीख येवप परत 2 तारीख येवप जावपाक डिफिकल्ट आसलें आनी म्हणून तेंच्यांनी वर्चुअली संबोधीत केलें. आज आनी फाल्यां अशे 2 दीस ते गोंया भितर आसात आनी थोड्या वेळान ते हांगा पावपाचे आसात. आज आमी उत्तर गोंयची आमची डिस्ट्रिक्ट कमिटी जी आसा एक्झिक्युटीव कमिटी त्या डिस्ट्रिक्ट एक्झिक्युटीव कमिटीची आज मिटींग हें आसा म्हापसा हांगासर आमच्या डिस्ट्रिक्ट कार्यालयात मिटींग आसतली. तिका ते संबोधीत करतले मुख्यमंत्री थंय आसतले. तेच्या पयलीं आमी 21 तारखेर योगा दिन जो सेलिब्रेट केलो तेचें ई बूक आमी केल्लें आसा तेचें आमी आज बूक तो रिलीज करतले आनी त्या नंतर ते डिस्ट्रिक्ट कमिटीच्या मिटिंगे भितर आमी उत्तर गोंयच्या डिस्ट्रिक्टान येणारे जितल्यो मतदारसंघ आसात त्या सगळ्या मतदारसंघातल्या मंडळाच्यो बैठका थंय ठरयतले डेट ठरयतले आनी फाल्यां मागीर भारतीय जनता पार्टीची दक्षिण गोवा जी आसा त्या दक्षिण गोंयच्या डिस्ट्रिक्ट कमिटीची मिटींग जातली आनी ती मिटिंगे पयलीं आमी जे 23 तारीख 23 जुनाक डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी बलिदान दिवस म्हणून आमी जो कार्यक्रम गोंयभर केलो त्या सगळ्या कार्यक्रमांचें आमी ई बुकान रुपांतर केल्लें आसा तेचें उद्घाटन जातलें 6 तारखेर परतून आनी फाल्यां सांजचे ते वयतले. 6 तारखेर आमी आमच्यो भारतीय जनता पार्टीचे आमचे संस्थापक डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी हांची जयंती आसा आनी त्या जयंतीच्या सकाळी आमी ई बूक आमी केल्लें सेवाई संघटन बरें सेकंड वेवच्या दरम्यान सेवाई संघटन हे सगळ्या माध्यमांतल्यान आमदार त्या भागातले कार्यकर्ते हांच्यांनी जें काम केल्लें आसा त्या सगळ्याचें आमी ई बूक केल्लें आसा कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज आनी तेका तें ओपन आसलें सगळ्यांक पळोवपाक हरकत ना. तेच्या सगळ्याचें उद्घाटन करतले आनी 6 तारखेर सांजचें आमी सगळे डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जींच्या संदर्भातलें एक भाशण जें आसा ते हांगासरल्यान करतले आनी हांगासरल्यान सगळ्या कार्यकर्त्यांक रिलीज करतले. Sir, that day a senior leader has said कि BJP party is not growing. Importing the member from the other party is not a growth of the BJP. What do you like to say? म्हाका हांव कोण कितें उलयलो तेचेर हांव कोट करना. म्हाका सांगपाक आज बरें दिसता भारतीय जनता पार्टीच्या 40 मतदारसंघा भितर पार्टीच्यो ऑर्गनायझेशनचें जें स्ट्रक्चर आसा हें स्ट्रक्चर आसा म्हणजे सगळ्या मतदारसंघा भितर आमच्यो समित्यो आसात. 1657 बूथ आसात 1657 ऑल ओव्हर गोवा. ह्या सगळ्यांतले सादारण 1530 बुथांचेर भारतीय जनता पार्टीचे बूथ अध्यक्ष आनी समित्यो आसात आनी ताका लागून ऑर्गनायझेशनली भारतीय जनता पार्टी आमी सदोदीत ऑर्गनायझेशन वेगळें आनी पार्टीचें सरकार वेगळें सरकाराच्या आदाराचेर आमी पार्टी व्हड करना. भारतीय जनता पार्टी ही सदोदीत कार्यकर्त्यांच्या बळाचेर आदाराचेर पार्टी खूब व्हडली जाल्ली आसा आनी ताका लागून कितली व्हडली जाल्ली आसा हें तुमी ठरोवचें. हांवें तुमकां सांगलें बाणावली आसत वेळ्ळी आसत नुवें आसत कुर्तोरी आसत. कुर्तोरी आमचे वेळ्ळी नुवें आनी बाणावली ह्या मतदारसंघात आमची स्वताची पूर्ण मंडळ आसा प्लस तातूंतले 50% पेक्षा जास्त बूथ जे आसा त्या बुथाचे आमचे समित्यो आसात आनी ताका लागून हांव बाकीचे तुका कोट करना. त्यामुळे तुवें ठरोवचें
की पार्टी केदी वाडलेली आसा आनी तेका लागून राजकारणाचे आधार हे वेगळे आसा म्हळ्यार आमी सरकार हे वेगळे आनी पार्टी ऑर्गनायझेशन वेगळें आसा तेका लागून हांव ठामपणान सांगता भारतीय जनता पार्टी गोंया भितर नंबर 1 पार्टी आसा जगान नंबर 1 आसा पण गोंयांत सुद्धा भारतीय जनता पार्टी ही नंबर 1 पार्टी आसा आनी तेका लागून तुका 40 जाल्यार 40 मंडळाचे अध्यक्ष हांव उबे करपाक शकता आज आमचे 20 मंडळाचे अध्यक्ष हे म्हापसा उत्तर गोंयच्या बैठकी भितर आसतले आनी फाल्यां आमचे 20 अध्यक्ष हे दक्षिण गोंयच्यान तेका लागून 100% ह्या गोंयच्या सगळ्या मतदारसंघा भितर भारतीय जनता पार्टीच्यो समित्यो आसात हाचो अर्थ भारतीय जनता पार्टी ही खूप व्हड जाल्ली आसा हें तुका सांगता सर एक्स सीएम आणि लक्ष्मण पार्सेकर हाजो इफेक्ट तो स्टेटमेंट केला तो बीजेपी पार्टीचेर इफेक्ट जावचो ना कित्याक म्हणून जातो इफेक्ट कारण त्यांनी अशें खंय म्हटलें की पार्टी व्हड जावना म्हणून हांव म्हाका तरी दिसना हांवें तुका सांगलें न्ही पार्टी प्रेसिडेंट म्हणून हांव तुमच्या समोर सांगता आनी त्यामुळे हांवें सांगिल्लो स्टेटमेंट हांव भारतीय प्रदेश अध्यक्ष म्हणून तुमकां सांगता भारतीय जनता पार्टी ऑर्गनायझेशनली खूप व्हडली जाल्ली आसा सो पण हो स्टेटमेंट आम्ही करूंक ना सर तुमच्याच पार्टी लिडर्सांनी केला तर तेणे अशें म्हणून ना पार्टी धाकटी जाली अशें म्हणून तो उलोवपाचो वेगळो अर्थ आसलो हय. येता जाल्यार स्पेसिफीक तेजे कडल्यान करून घे भारतीय जनता पार्टी ही ऑर्गनायझेशनली खूप व्हडली पार्टी आसा थँक्यू व्हेरी मच या